सुटकेच्या पुस्तकावेले वाचप. अवेसवर 15. ते समोयम मोइजेसान आनी इस्रायेलाच्या पुतादुआंनी हे गायोन सर्वेस्पराच्या मानाक गायले. हांव सर्वेस्पराची कीर्ती गायता, तो मोहिमेन भल्ला. गोड्यांक आनी गोडेस्वरांक ताणें दर्यांत शेवटिले. सर्वेस्पर म्हजें बळ आनी म्हजो आस्कारी, तो म्हजो तारोक. तो म्हजो देव, हांव ताका वाखाणटा. म्हज्या बापायचो देव तो, हांव ताका वर्णिता. सर्वेस्पर एक झुजारी, सर्वेस्पर ताचें नांव. फारावच्यो गाडयो आनी ताची फौज ताणें दर्यांत शेवटिली. ताच्या गोट बोलवंत गोडेकारांक तांबड्या दर्यान बुडोवन मारले. समुद्राच्या उदकांनी जमून तांकां धापले. फातरा भाशेन ते सारके पोनाक बुडून गेले. तुजो उजवो हात सर्वेस्परा, आपल्या बळान मोहिमे वत. तुजो उजवो हात सर्वेस्परा, दुस्मानाक नाटक करता. तुज्या व्हडा वैभवान तुज्या दुस्मानाक कोंचलायताय. उज्या पोरी तुजो राग भोगभोगता आनी कोड्डा सारके तांकां लासता. दर्याचेर तुवें स्वास सोडलोय आनी उदकां वयर वयर सरत गेली. गोट बांदा सारकी ती उबी दवरली. थावाक सून दर्या गोट जालो. दुस्मानान म्हळें, पाटीक लागून तांकां धरतलो. तांचो लुटीचो माल वांटून पोट फुटोसर खावन दादोशी जातलो. म्हजी तलवार उबारून म्हज्या हातांत तांचें निसंटण करतलो. तुवें तुजो स्वास सोडलोय, दर्यान तांकां धापलें. शिनशा पोरी भिरांकूळ उदकाचे खोरीक ते पावले. सर्वेस्परा, तुजे सारको कोण आसा, पवित्रतायेन वैभवी? भक्ता मोदें कोण तुजे सारको? तेजवंत, कर्तुबानी थोर, विस्मिता नवला करपी. उजवो बावलो तुजो विस्तारलोय आनी जमनीन तांकां गिळ्ळें. तुज्या विस्वाशी मोगान सोडयलोले पर्जेक चलोवन व्हेली. तुजे पदवे बळान वाट दाखोवन तुज्या पवित्र मंदिरांत ठिकाणांत तिका पावयली. पोरजांनी तुजी खबर आयकल्या आनी तुजे भिरांतेन त्यो कांपतात. फिलिस्तेवकार तर तुका भियोन कडकडटात. एदोमाचे मुखेली निर्शेल्यात. मोआबाचे बलिश्ट आकांतान कळकळात. कानानीत लोक कोड्डोन विरून गेला. कांपेरो आनी थरथरो तांचेर देंवल्यात. तुज्या बावल्याच्या बळान सर्वेस्परा, तुजी पोरजां तुवें सोडयलोली पोरजां वचोसर गुंडे कशे आसात थंयच उबे आसात. जूय तुजें ठिकाण केलाय सर्वेस्परा, तुज्या हातांनी बांदलोल्या मंदिरांत थंय सर्वेस्परा, तुजे पर्जेक तूं व्हरतलोय. तुज्या खाशा दायजाच्या दोंगरार तांकां पावोवन रिगयतलोय. सर्वेस्पर राजवट चलयतलो सासणाच्या सासणाक.
इस्रायल पोरसां दर्यांतल्यान सुके जमनी वेल्यान चलून गेली, पूण फारावचे रणगाडे, तांचे घोडे आनी घोडेस्वार दर्यांत गेले. तेन्ना सर्वेस्परान दर्याच्या उदकाक परत तांचेर हाडले. बाकनारांनी मिरियाम, आरोनाची भयण, हिणें आपले घुमट घेतले आनी सगल्यो अस्तोऱ्यो तिचे बरोबर आपआपली घुमटां घेवन नाचूंक लागली. मिरियाम तांचे खातीर दुलपद गावूंक लागली. सर्वेस्पराच्या मानाक गायात, कित्याक तो वैभवान भरला. घोड्यांक आनी घोडेस्वारांक ताणें दर्यांत शेवटिले. मागीर मोइजेसान इस्रायल परजेक शुराच्या अरण्यांतल्यान तांबड्या दर्यांतावन फुडें व्हेली. अरण्यांतल्यान 3 दिसांची वाट ती चलून गेली, पूण तांकां खंयसरूच उदक मेळ्ळें ना. उपरांत तीं मारा म्हणटात त्या जाग्यार पावलीं, पूण थंयचें उदक कडू आसलें आनी तांच्यान तें पिवंक जालें ना. ह्या पासत त्या जाग्याक मारा हें नांव दिलें. पोरसां मोइजेसा आड गुणगुणूंक लागलीं. तीं म्हणटालीं, आमी कितें पियेतल्यांव? तेन्ना मोइजेसान सर्वेस्पराचो आदार मागलो आनी सर्वेस्परान ताका एक लाकडाचो कुडको दिलो. मोइजेसान तो उदकांत उडयलो, तेन्ना उदक गोड जालें. सर्वेस्परान हांगा तांकां थोडे नेम आनी कायदे सांबाळूंक दिले आनी थंय तांची परिक्षा केली. ताणें म्हणलें, तुमी सर्वेस्पराक तुमच्या देवाक चितान आयकत जाल्यार, ताच्या दोळ्या मुखार नीट तें करशात जाल्यार, ताच्यो आज्ञा पाळटीत जाल्यार आनी ताचे नेम सांबाळशात जाल्यार, हांवें इजिप्तकारांचेर पिडा धाडलेल्यो तसल्यो एक्कूय तुमचेर धाडचो ना. कित्याक तुमकां पिडेंतलीं बरी करता तो सर्वेस्पर हांवूच. उपरांत ती एली गांवांत पावली. हांगा 12 झरी आनी 70 माड आसले. थंय उदकाचे देगेक तांणी आपले तंबू उबारले.